सांग रे खोबरांकारा खबर तुजी बरी, फुडल्यान तूं आसताय पण फाटल्यान घेवन रावलाय सुरी. हाय हॅलो हाय फ्रेंड्स, आय एम अंतोष ब्रागांजा. हांवें कित्याक सांगलां तें तुमकां सांगता. खोबरो जावन आसा सामक्यो वायट, आनी आयज काल ह्या खोबरांकूच लागून कितले घोराबे पाड जाल्ले आसा. हे आमच्या संवसाराचेर व्हडलें वदरूश्ट येयलां फकत ह्या खोबरांक लागून. एक शेजारी दुसऱ्या शेजाऱ्यागेर वयता आनी तिसऱ्या शेजाऱ्याच्यो खबरो कोत्ता, आनी तेज्यो बाबड्याच्यो नाका जाल्यो खबरो करून तेज्या कानार पडल्यार तो सुसायड कोत्ता. अशें आमच्या समाजान चल्लां. दुसरे पत्रकार, तेंकां पात येवपाचें न्हू. पत्रकार कितें करता, कांय नासलेले कडेन व्हडलो पसकोटो फुलयता आनी तेका तर पीन मारली, भितर कांयच ना. पोक्यो खबरो. जर तर गांयडो गेला जाल्यार आहार गेला म्हणटा, मुई तर गेला जाल्यार वती गेला म्हणटा. देखून कोणाक तेंकांय पात येवपाचें न्हू. हे जावन आसा खबरो. आतां हें कित्याक सांगलां तेंय तुमकां सांगता. पयर हांवें पास्कोल चिकाली हाचो तियात्र पळयलो, 2 पार्ट पळयलो. एक पार्ट काल अकादेमीन पळयलो पणजे, आनी दुसरो 4 तारखेर ह्या म्हयन्याचे हनुमान निकेतन म्हापसा. आनी तो तियात्र पळोवन हांव सामको इम्प्रेस जालो. कित्याक पास्कोल द चिकालींचे तियात्र हांवें खूब पळयल्या, आनी तो सस्पेन्स स्टोरी रायटर, देखून ताका टायटल मेवला पास्कोल द चिकाली किंग ऑफ सस्पेन्स स्टोरी रायटर म्हणून. आनी तो सिजनाक एकूच तियात्र भायर काडटा, आनी तो सामको फुल्ली सस्पेन्स, आनी तेजी सस्पेन्स फकत लास्ट पड्ड्याचेर गमता. आतां ह्या तियात्रान कितें जालां, हो तियात्र कंप्लीट डिफरंट. इतले पळय हांवें ताजे तियात्र पळयल्या सिजनल, तेजेच न्ही, इतले लायफान पळय हांवें तियात्र पळयल्या. तसलो हो तियात्र हांवें पळोवंक ना. तियात्र चलता आसतना तुमकां दिसतली कॉमन स्टोरी म्हणून, पूण जेन्ना लास्ट पड्डो येतलो तेन्ना तुमकां गमतलें. कित्याक म्हाकाय तशेंच जालां. हांव सारकोच, हांव नका खंयचे प्लॅनेटीर ना म्हणून सारकी मायंड ब्लँक जाली. सारकी मायंड ब्लँक जाली, कांय समजना. कंप्लीट डिफरंट, सारको फ्रीज जालो. देखून तुमी हो तियात्र पळोवचो, खबरो लास्ट पड्डो पळोवचो, आनी लास्ट पड्ड्यान तुमकां सगळें गमतलें. तुमकांच कळचें ना, तुमची मायंड ब्लो जातली सारकी, आनी तुमकांच कळचें ना तुमी खंयच्या प्लॅनेटीर आहा म्हणून. आनी सगळीं फ्रीज जातली, आनी घरा वचून पासून ते तुमी नियाळटली, बाबा हें अशें कशें जालें काय म्हणून. रियली टू गुड. फर्स्ट टायम हांवें वचलो तियात्र पळयला, सस्पेन्स पड्डो खबराचो, टू गुड. तर चुकोय नाका पळोवपाक तो तियात्र. आतां हांव नकळो तेजे थोडेच शो जावपाचे आसा अशें म्हणून म्हाका पास्कोल बाब सांगतालो. आनी तो तियात्र कर्नाटकानूय दाखयला आनी महाराष्ट्रानूय दाखयला. आनी जे आमचे कोंकणी उलोवपी लोक पळय आहा महाराष्ट्रान आनी कर्नाटकान, तेणी तियात्र सारको वाखाणून तेणी परत मागयला. पूण ताणें इतलें बरें सांगलां पास्कोल बाबाक, खंय आमी तुका ट्रान्सपोर्ट धाडटा महाराष्ट्रान तियात्र व्हरपाक आनी तशेंच कर्नाटकान हाडपाक, कित्याक तांकां खूब लायक जालो एक शो घातलेलो तो. आनी हे तियात्राचे म्हाका दिसता थोडेच एपिसोड दाखयतलो तो, कित्याक ताजो फुडल्या सिजनाचो तियात्र येवपाचो गुंडाराज म्हणून. गुंडाराज एनी हांव. पूण हो तियात्र केन्ना फुडें आहा तो हांवूय नकळो तुमकां सांगपाक, पूण हेराल्डाचेर तुमकां एडवर्टायज येतलो, खंय आहा पळय तो, आनी तुमी तो पळोवचो. आतां हांवें आयकलां ह्या तियात्राक खंय लंडनाक व्हरपाचो प्रपोजल येयला. हें म्हाका पास्कोल बाबान सांगूंक ना, हें अशेंच हांवें आयकलां, कोणें तरी सांगलां ना लंडनाक वचपाक प्रपोजल आहा. आतां कितें आहा पळय, ओ कितें हो संवसार, सगळेच कोत्ता खबरो तियात्र लंडनाक गेल्यार लाखाचे 500 वजा. देखून चुकय नाका हो तियात्र. जरूय तर हो तियात्र लंडनाक पावत, आवय लंडन ब्लास्ट जातलें सारकें. आनी आमची कोंकणी भास इतली तिंगा फांकतली आसा, सांगू आख्खें फूल लंडन फ्रीज जातलें आमचे जे कोंकणी गोंयकार आहा पळय ते पळोवन. लास्ट पड्डो ह्या तियात्राचो खबरो. बरें, दुसरे पास्कोल बाबाक हांव वाखाणटा, कित्याक तो आमच्या नव्या भुरग्यांक तयार करता आनी आमचे स्टेजीर हाडटा. इवन कॉलेज स्टुडंटांक पासून तो कॉलेज स्टुडंट चेडवां जावं चेडे तेंकांय नव्या स्टेजीर हाडटा आनी तेंकां आमचे कोंकणी भाशेचो मोग दाखयता. आनी पास्कोल बाबान तयार केल्ले आयज एक्टर व्हडले व्हडले प्रोफेशनल एक्टर जावन बसल्या. देखून हांव पास्कोल बाबाक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. दुसरो ह्या तियात्रान तुमकां आनी एक सरप्रायज सांगता हांव.
व्हेरी बीग सरप्रायज. आनी तो म्हटल्यार तुमी जाणा आसतले, वर्ल्ड फास्टस्ट कंपोजर एंड सिंगर बाब एडविन डी कोस्टा. ताजी तुमी कांतारां आयकल्या आसतलीं सोशल मिडियाचेर, टीव्हीचेर, मोबायलाचेर. पूण ताका ह्या तियात्रान तुमी ताका लायव्ह पळयतले, लायव्ह. कित्याक आफ्टर 30 years तो गल्फान काम करून आतां आमच्या मदें येयला गोंयान, आनी आमकां तो लायव्ह दिसता ह्या तियात्रान फर्स्ट टायम. तुमी ताका टीव्हीचेर, मोबायलाचेर पळयलाच आसतलो सोशल मिडियार, पूण लायव्ह तुमकां ताका पळोवपाक मेळटलो तो तुमकां ह्या तियात्रान, खबरो. आनी तशेंच तेजे सांगाती बाब जुजे मास्करेनस आनी एंटनी दवेर्ना, हे तिगांयचो ट्रियो, दोनूच तेंचे ट्रियो आयकून तुमी म्हणटा आमचे पयशे वासूल. 100%. नाल्यार पळया, दोनूच ट्रियो आयकून पयशे वासूल. बरें, आनी हो तियात्राचो लास्ट पॉयंट पासून पळया. हांव तुमकां थोडीच तेजी झलक दाखयता आमचो बाब एडविन डी कोस्ताची. एक्चुअली बाब एडविन डी कोस्ता तेजे व्हडलो मनीस ना, मनीसूच ना इन द वर्ल्ड. आतां इन द वर्ल्ड कित्याक म्हटलां तें सांगता तुमकां. पळय, कसलेय तर एक कांतार कंपोज करतलो आनी ताका म्युजीक दिवन सोशल मिडियाचेर हाडटलो, जावं हिंदी, इंग्लीश ऑर मल्याळम ऑर खंयच्याय भाशांनी, ते 1 वा 2 दिसांनी जायना. ताका दिसांचे दीस आनी म्हयने वयता. पूण आमचो बाब एडविन बाब कितें करता, कसलोय तर इन्सिडेंट जालो 4 ते 5 वरां भितर ताका ते कांतार घडून ताका म्युजीक दिवन तो सोशल मिडियाचेर हाडटा. देखून खरेंच वालोर ताका. खरें म्हणल्यार तेजें नांव वर्ल्ड गिनीज बुकार येवपाक जाय आसलें. आनी ह्याका लागून ताका बाब एडविनाक एक एवॉर्ड मेवला, किंग ऑफ लिरिक्स म्हणून. दाखयता तुमकां. जागसिकेरान गोंयचो पोरयो ताळ्ळा, कोण सरकारान ताकाच कोयशाक सांडला. माणकुले आमचे गोंया हे धाकले, जगशिकेरान राखले. देखून लोकांनी ताका वाखाणला. मराठवाड्याचे तकलेन गोयरूम मांडला, कसल्याची वाकवर सोडूंक जाय पडला. बांदोडकार रावून बेजी गोंया विकूंक सोदी, पूण सरकारान ताचोच पुतलो बांदला. तामिळनाडू आनी पोन्ने मीटर आसताले, पूण लायट आसताली दीस रात. आतां स्मार्ट मीटर घालून ते आमचो घेवंक सोदता घात. 10 वर्सांनी मोटर रिन्यू कोत्ता गे, काज्याचेर नदर मारा. बरेल्यो गाडयो इस्तेपाक घालच्यो पडटा तुजे पाळपोळो सरकारा. पाकिस्तानी ओरान भायलेक दवरून घरान, आयकात कितें कारण, नोकरी सोदूंक आयलो दुबाय शारान. आसलो सुखाच्या बारान, तूं भोंवतालो मोटरान, चेडवां पोवंकाच्या ताच्या दारान. पयले मारे. बरें, आतां ह्या तियात्राचो दुसरो सरप्रायज म्हणटा तो कॉमेडी. ह्या तियात्रान पळय कॉमेडी आहा न्हू, टू गुड, मायंड ब्लोईंग. कित्याक हांवें अशें खूब प्रोफेशनल कॉमेडियनाचेय तियात्र पळयल्या, पूण तेंचे पासून कॉमेडी इतली बरी आसना. हांव नको ह्या तियात्रान पास्कोल बाबान कशें तांकां ट्रेनिंग केल्या कितें काय म्हणून. इतली बेस्ट कॉमेडी. ते आमचे बाय सिजल बेब दुल रे सारकें ड्रिंक वचत थंय तावेळ मातशें तावेळ उगडें हा पावलें भितर, कोणागेर पार्टी हा गेलें भितर पार्टयेक, कॉप मारपाक रे. आनी ते कॉप मारूंक सायबा चलोंक जायना, दोलता हालता दोलता सारकें. आनीक ते उलयता आसतना सांगपाचें न्हू, ते एक पाट उलोवंक तो रावत लागत जाल्यार थांबना, काचा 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 सारकी नेत्रावळी एक्सप्रेस कशी थांबना. आनीक एक पाटी स्टार्ट जालें उलोवपाक काचा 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 करून. बेस्ट. दुसरें इतलें टायट जाता तें एक दीस फोणग्यानूच पडलें टायट जावन, आनी ती शामाय बाबडी सोदता. आनी एक दीस तशेंच उदकान पडून घुस्कोवतालें. शामाय येयली तेजी आनी सोदून काडलें वयर धरून. बेबदूल रे, कोण सिजल रे. पूण हें सगळें तुमकां तियात्राना दाखयता, तुमकां तियात्राना
बट इन रियल वर्ल्ड शी इज वेल क्वॉलिफाईड ब्युटिफूल गर्ल. रियल लायफान वेल क्वॉलिफाईड ब्युटिफूल गर्ल. पूण इतलें काम तेणें पळय केलां बेबदुलाचें आनी कॉमेडी इज टू गुड. इवन प्रोफेशनला कडेन पासून जाय दिसना म्हाका. दुसरें तेजे पयरूच एक कांतार रिलीज जाला आनी तेजो कितें ताव रे तेजो, स्वीट वॉयस रे सारको, टू गुड. दुसरे ह्या तियात्रान आमचो कॉमेडी कोण आसा दुसरो म्हणटा तो शामाई जाता पळय तो बाब मायकल. आवय तो हेजी आनी तुमकां सांगपाची तेणें पळय असली कॉमेडी केल्या सगळे ऑडियन्स आसन सारकी रडले सारकी. इतली कॉमेडी बेस्ट. हरशीं जाल्यार तो तर उबोच राव जाल्यार तुमकां आनी कॉमेडी करपाची गरज ना. ताका तर तुमी उबोच रावलो पळय तुमकां हांसोंक येतलें. कॉमेडी मायकल टू गुड, मायंड ब्लोईंग शी. आनी तिसरो म्हणटा तो आमचो बाब शोन. तो आमचो म्हाजो शेजारी मिरामार कांपाला रावता. फर्स्ट टायम तो ह्या तियात्रान काम करता. फर्स्ट टायम तो ताजें काम म्हटल्यार सामको हिरो रे. आवय बॉलिवूडाचो हिरो गो. हांव न्हू तेजेर कितलीं चेडवां मरता म्हणून, पूण तेणें हितून कॉमेडीचो पार्ट केला. फर्स्ट टायम पास्कोल बाबान ताका बेस्ट ट्रेनिंग दिलें आसतलें दिसता म्हाका पळय. फर्स्ट टायम जो काम इतलें बरें करता जाल्यार इन फ्युचर कितलें बरें करतलो पळय आतां. आनी तिसरो जावन आसा तो आमचो बाब जुस्टिनियन. जुस्टिनियनाचें आनी तूं सांगपाची गरज ना. तो सामको प्रोफेशनल सारको बेस्ट एक्टर रे. आनी हांव तें चिंतालो जर तो ताका बॉलिवूड फिल्माच्या डायरेक्टरान तर पळयत ताका बॉलिवूडान उबारतले. कित्याक इतलें बेस्ट एक्शन तेजें एक्टींग. बाब जुस्टिनियन कितें एक्टींग रे तेजें, टू गुड. ओके फ्रेंड्स, थँक यू फॉर वॉचिंग. टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू. पूण चुकोय नाका पळोवपाक तियात्र खबरो. इतलो फर्स्ट टायम हांवें पळयलो असलो तियात्र, मायंड ब्लोईंग. लास्ट पड्डो चुकोय नाका पळोवपाक. कित्याक तुमची मायंड सारकी ब्लँक जातली आनी सगळीं तुमी फ्रीज जातली. सो प्लीज वॉच तियात्र खबरो. ओके फ्रेंड्स, वन्स अगेन थँक यू. टेक केअर अँड गॉड ब्लेस यू.